फॉर्म नॉमिनेशन एकूच येयल्ले मनीषा दिवाकर नायक देसाय आणि ते व्हॅलिड नॉमिनेशन म्हणून आम्ही डिक्लेअर केले आणि अनअपोज ते सरपंच. सो हांगा इलेक्शना कितें बोवाळ तशें कितें जालें ना कांय जालें ना, सगळी सारकें सिस्टमॅटीक जालें, कोणा कांय इश्यू ना कांय ना. आमी टायमाचेर आमगे शेड्यूल टायम टेबल स्टार्ट केलो आनी आनी थोड्या टायमान आमी एंड करतले. गाडी पळय हे महेश हां महेश ती मग देतो एक मिनिट गाडी पळय परत धरा आधी आत धरा. प्रायोरिटी म्हणल्यार फस्ट आमची पंचायत घर बांदपाची ट्राय करतले आनी आमच्या गांवाच्या लोकांक उदक पावना तांकां उदक दिवपाचें ट्राय उदक दितले. ओके. तर पंचायत घर इतली हें आसा तुमचें वीक आसा खूब म्हणल्यार बसपाक सुद्दां आमकां जागो ना इतले धाकटे आसा. तुका दिसना की तुगे पंचायतीक पंचा बसपाक बाकार बसपाक पडटा ही शोकांतिका न्हू. हय आसा. मागीर सरकार आनीक तुमचें कोऑर्डिनेशन आसतना अशें कशें ना आतां आमी पसून बांदपाचें ट्राय करतले आमकां जाग्या मातसो प्रॉब्लम जातले म्हणून बांदनासतले. जाग्या मातशी प्रॉब्लेम आसा. जाग्याचो प्रॉब्लम आसा. पंचायत घरा बरोबर आनी कितें उदक आनी कसो डेव्हलपमेंट जाता तुगे डेव्हलपमेंट अशे रस्ते गटार ज्या जाग्यार ना थंय सगळे आमी कितें जाय तेंकां लोकांक कितें जाय तें करतले आमी. उदकाची चड प्रॉब्लेम आसा हेवटे. ऊंच चडटी अशी घरां आसा तांकां उदक पावना. सो तुमी हय तांकां उदक मेळून आमी तांकां उदकाची प्रॉब्लम सॉल्व करतले. पयलीं सगळो एक प्रश्न चालू जालो म्हाका पयलीं शुभेच्छा दिवपा जाय पंचायतीक. जशें आज पर्यंत जी परंपरा चालू आसा पयलीं सरपंच आमची ह्या टायमाचेर पयलीं सरपंच हे पयल्याच्या जाल्ले तेणी आपण कार्यकाळ संपले उपरांत तेणी हें घेतलें आनी तेजे उपरांत सरपंच जाल्ली काय आमची शिकत तेजे प्रमाणे तेणी आपण टायम हे जालो आनी त्या प्रमाणे आयज हें घेवन आज बाय मनशाक हें दिल्लें आसा आनी एक चालू जें काम पयलीं सरपंचानी घेतलें पयलीं सगळें बॉडीन घेतलें तेच परत चालू दवरपाचें अशें पद्दतीन काम तेणी चालू दवरलें आसा. तांकां हांव शुभेच्छा दिता तेंच्या कार्या बद्दल जे आयज पर्यंत तेमी जें कितें उरलेलें आसा तें फुडें व्हरपा खातीर भाई मनशा भाई आपल्या सगळ्या टिमीक सगळ्या पंचायत मेंबरांक कॉन्फरन्साक घेवन म्हणटा अशें फुडें वयतले. आनी एक बरी फातर्पा जशें आयज तुमी म्हाका प्रश्न केल्लो आसा फातर्पाची गांवचे खुबशे अडचणी आजून करून जाल्ले ना. त्या फातर्पाक चड राजकारणी एका परस एक रती महाराष्ट्र राजकारणी असल्या कारणान म्हाका खबर ना चड राजकारणी असले चड रती महाराष्ट्र जेन्ना लिडर असतात तेन्ना डेव्हलपमेंट चड जावंक जाय आशिल्लो. त्या मानान तूं म्हणटा त्या प्रमाणे हांगा थोडे वयर सकयल जाले आसतले पूण तरी देखून आमचे जी पंचायत जी आसा त्या पंचायती कडेन नवीन निर्वाचित सरपंच आहा बाकी सगळे जे पदाधिकारी आसात सगळे अनुभवी लोक आसात मेंबर आसात आनी सरकाराचा सहकार्य घेवन सरकाराचे भाजपा सरकाराचे अंडर रावन बरोबर रावन काम करपाची पंचायत आसा सपोर्टेड आसा. ताका लागून म्हाका दिसना की कसली फातर्पा पंचायतीची कामां उरतली अशी जी कितें उरलेली आसात फुडें फाटली वचपा नाका. जें कितें लागून जालें ना कितें जालें ना खंय राजकारण जालें कितें जालें तें कुशीन दवरया आनी फुडें वचपा जाय. आनी फुडें वचता आसतना जे न्यू सरपंच आहा ते सगळ्यांक बरोबर घेवन जे फातर्पाक गांवांत जाय जे जावपा जाय जी उणीव आसा जे अजून जालें ना ते करपा खातीर सगळे एक मतान करतले अशें म्हूण तांकां शुभेच्छा दिता. त्या सरकाराचो तांकां संपूर्ण पाठिंबो आसतलो. डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकार आज बऱ्यापैकी सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें सरकार आसा बऱ्यापैकी काम करतात. कठीण परिस्थिती भितर सुद्दां तो मुख्यमंत्री आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत जावन आतां एक स्टेबल सरकार आसा आनी सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें अशे पद्दतीन सरकार चलता. आनी त्या सरकाराचे घटक म्हणल्यार त्या सरकारचे सपोर्टेड पॅनल म्हणून ही आमची पंचायत आसा तेन्ना कसलीच कामां उरची ना अशें हांव गृहीत धरता. आनी तांकां आनीक फावटी सगळ्या सरपंचा बरोबर बाकी सगळे जे मेंबर आसात तांकां शुभेच्छा दिता परबी दिता आनी तांच्या फुडें कार्यकाळ उरलेलो कार्यकाळाक बरें काम जावचें मागता. वुमन्स आशिल्ले आनी 3 जाण दादले आशिल्ले. ह्या फावटी आमी 6 जाण वुमन्स आशिल्ली ह्या गांवांत आनी एकूच आमचो जेंट्स आशिल्लो पंच. पूण आमची तशी कांय केन्ना एक प्रॉब्लम जालो ना. सगळे वाटेच्यान बरी चलता कित्याक पंचायत कोणी आसले कशेंय आसले तरी पंचायतीक आमी जेन्ना कितें डेव्हलपमेंटाक जावं कित्याक हात घातला थंय आमकां सगळ्यांनी आदार केला सगळ्या पंचांनी. सो तशें कांय प्रॉब्लेम आयिल्लो ना आनी ह्या मुखार येवची ना की आमी तेजे बरोबर ताका हेल्प करतली.
ओके कितें दिसता वुमन्स पावर 33 रिजर्वेशन म्हणटा तेजेर कितें सांगूंक सोदता तुका? होय तुमी 33 म्हणटा, हांव म्हणटा 33 कित्याक 50 जावपा जाय, एटलिस्ट 50 तरी जावपा जाय. कित्याक काय म्हणल्यार म्हाका दिसता की हांव दोन वेळा निवडून आयला. दोनी वेळा हांवें पळयलां की आमी जितली पळय पंचायत निवडोवपाची जावं तेची कितें प्रॉब्लम आशिल्ली, बायलो जितले त्रास घेतात तितले दादले घेना अशें म्हाका दिसता. घेतात जावं थोडे कडेन, पूण हांगा आमी सगळे बायलांनी मेळून कित्याक खबर आसा तुमकां की तुमी अशें म्हणटा की बायलांनी घरूच पळोवचें आनी चूल आनी मूलच पळोवचें, तशें ना. बायलोय बी आज शिकिल्ले आसात आनी बायलो मुखार सरून बायलोय बी आतां भरपूर शिक्षण घेतात. पयलीं तेंपार आशिल्ली तें की बायलो शिक्षण घेनासतना 7वी 8वी शिकली, घर रावली. आतां तशी ना. तुमकां खबर आसा न्ही की सगळे मळार बायलो मुखार पाविल्ले आसात. सो हांगाय बी आमी पयलीं आमकां कळनाशिल्लें, आमी येनाशिल्लीं पंचायतीक खरें म्हणल्यार. आतां ह्या 10 वर्सां आमकांय कळ्ळां की बाबा कशें कितें भायर भोंवतात, सगळे कडेन बसतात. मेन म्हणल्यार सोशल मिडिया जाल्ल्यान म्हाका दिसता की बायलोय बी सगळे हे घरां बशिल्ले कडेन कळपा लागिल्ल्यान मुखार सरल्यात. सो बायलो चड डेव्हलपमेंट करूं शकतात.